Goa Forward Youth Wing stated that those who criticize opinion poll are anti-Goan. Goa Forward Youth General Secretary Lalana Gimorkar said that they are proud of freedom fighters, but Goenkarponn was preserved only because of opinion poll. The controversy has erupted after Goa Forward Supremo Vijay Sardesai had said that opinion poll is bigger than Goa Liberation Day. Goa Suraksha Manch had threatened to show Vijay black flags while condemning his statement. Goa Forward Youth Wing has not retaliated. Goa Suraksha Manchacho Adhyaksh Subhash Velinkar amcha party presidentak party presidentache tika keli ki opinion poll jena amcha party presidentan opinion poll badal teje favoran ulello pai tenna jar as tumi ami goykar asa jale te fakt opinion poll khatir amka swatantra sainikacho abhiman asa ani tanka amcha purna मीन्स तांकां आमचो पूर्ण मान दिता आमी तांकां पूण जर आयज गोंय उरलें आनी गोंयकारपण टिकलें तें फक्त ओपिनियन पोला खातीर पार्टी प्रेजिडेंटाचो आमकां पूर्ण अभिमान आसा आनी जर तांकां कोण काळे बावटे दाखयता जाल्यार ताचें उत्तर दिवपाक आमी तयारीन आसा आनी ओपिनियन पोलाक जर कोण विरोध करता जाल्यार तो एंटी गोंयकार सुभाष वेलिंगकर वो इतिहास विसरून गेल्लो को दिसता समाजा भितून एक फूट घालपाची हेंची सगळ्यांची तयारी जावं ना जीएसएम पक्ष जेंका कितें स्थान आहा आमच्या गोंयकारां मदीं ते गेल्या इलेक्शनांत तांकां दाखोवन दिल्ले आहा 2017 गोंयच्या युवकांक ओपिनियन पोलाचो अभियान आसा गोवा फॉरवर्ड यूथ वायस प्रेसिडेंट रुनाल केरकर हॅज एडवायज जीपीसीसी प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर टू लुक इन टू द मॅटर ऑफ हिज ओन पार्टी रादर दॅन पोकिंग नोज इन टू द अफेअर्स ऑफ गोवा फॉरवर्ड गोवा फॉरवर्डान एनडीए क्विट करचें म्हणून हांव सांगूंक सोदतां गिरीश चोडणकराक हें तेणी राहुल गांधीक आनी सोनिया गांधीक सांगचें जी TDP आनी DMK आसा आंध्रा तमिळनाडू तांकां सांगचें म्हणून तेंच्यांनी अलायन्स जें UPAचें आसा पळय तें क्विट करचें म्हणून आमी गिरीश चोडणकराक आमचो कन्सल्टंट म्हणून हायर केल्लो ना की आमकां तेणी प्रत्येक वेळा आमकां कन्सल्ट करचें प्रत्येक वेळा तो सांगता म्हापसान विजय सरदेसायान लक्ष घालचें पणजेन लक्ष घालचें आमी सांगूंक सोदता गिरीश चोडणकराक तुज्याच भितर कितें चल्लां पळय तें तुवें पळोवन घे आवय व्हिडियो जर्नलिस्ट इरशाद शेख फ्रॉम पणजी